सगळ्यां पयलीं हांव आमच्या मुरमुगांवच्या लोकांक कितें मागता, कितें मातशें इनकन्विनियन्स जातले. हो खूब वर्सांचो प्रोजेक्ट पेंडींग आसलो आनी स्पेशली आमचे सडा जंक्शन टू मायना ओवरब्रिज जो आसा पळय तो रस्तो पेंडींग आसलो. कित्याक आयज आमी पळयता कितलेशे आमचे थंयसर खड्डे पडलेले आसा जेटी एरियेन आनी हेतल्यान लोकांक खुबशे त्रास जातले, स्पेशली टू व्हिलर्सांक आनी फोर व्हिलर्सांक. त्याच प्रमाणे आमचे सडा जंक्शन टू हर्बर पर्यंत तोवूय पेंडींग आसलो, थंयसरूय आमी पळयलाशे खुबशे. सो आयज हे दोनी रस्ते जे आसा स्टार्ट करता. आतां फस्ट फेजीन आमचो जंक्शन टू आमचो बायणा ब्रिजा कडेन पर्यंत जातलो आनी तेजे उपरांत आमचो सडा जंक्शन टू आमचो हर्बर पर्यंत कंप्लीट जातलो. सो हो एक लाँग पेंडींग इश्यू आसलो जो लोकांक लागून. आनी आयज खरेंच बरें दिसता कित्याक आयज जे स्पिडीन आमी काम घेतलेले आसा आनी ते प्रमाणे आमी सगळे कडेन ऑल ओवर मुरमुगांव गोंयच्यान जितले रोड्साचे वर्क्स पेंडींग आसलेले पळय ते खंय तरी इनिशिएटीव घेवन ते ऑन प्रायोरिटी आमी ते कंप्लीट करपाक लागलेले आसा. त्याच प्रमाणे परत एकदां सांगपाक खुशी भोगता कितें आमी आख्खे वॉर्ड वायज वॉर्ड नंबर 1 टू वॉर्ड नंबर 9 पर्यंत जितले इंटरनल्स रोड्स आसा तेंचे सगळ्यांचे आमी काम करपाक घेतलेले आसा. रोड्साचे ऑलरेडी आमचे कडेन 2 कॉन्ट्रेक्ट जे आसा वॉर्ड नंबर 1 टू वॉर्ड नंबर 4 पर्यंत सँक्शन जाल्लेले आसा. 1.5 करोडाचो 1.5 करोडाचो असे आमचे 7.5-8 करोडाचे फक्त इंटरनल रोड जे आसा पळय तेवूय आमचे सँक्शन जाल्ले आसा. ते थोड्या दिसांनी आमी ते स्टार्ट करतले काम करपाक लागून. सो एक बरी खुशी दिसता कितें जे प्रमाणे गव्हर्मेंट जो सपोर्ट करपाक लागलेलो स्पेशली अंडर द लिडरशीप ऑफ आमचे गोंयचो मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत जे प्रमाणे तो सपोर्ट करता अलॉंग वीथ ऑल अदर मिनिस्टर आमचे मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युएंसी जे आमचे गरज आसा लोकांक लागून डेवलपमेंट वर्क ते आमकां सपोर्ट मेळपाक लागलेलो आनी तेज्या लागून हांव खूब गव्हर्मेंटाचो आभारी आसा. त्याच प्रमाणे आख्खे आमचे लोकां कडेन मागता मुरमुगांवचे थोडो इनकन्विनियन्स जातलो रोड कित्याक ट्रॅफीक जाम जाता तेजे पासून आमी मातशे थोडो पाशेस काडून हो रोड म्हाका दिसता आयज आनी फाल्यांच्या दिसा भितर कंप्लीट जातलो. ही बरी गजाल आनी आय एम रियली हॅपी कितें आयज आमी पळयता कितें आमचे कितलेशे सड्यावयले भागावयले लोक सगळ्यांक भायर सरलेले आसा उमेदीन एक आशेन कितें बाबा आमचे मुरमुगांवचे एक डेवलॉपमेंट जाता. तेज्या लागून खरेंच हांव ह्या गव्हर्मेंटाक भारतीय जनता पार्टीचो गव्हर्मेंट स्पेशली डॉक्टर प्रमोद सावंत पार्टीचो अध्यक्ष आमचो सदानंद तनावडे हें तेका हांव खूब मनानसून आभारी आसा कितें तेणें आमचे डेवलॉपमेंटाचें काम घेवपाक लागून फुडाकार घेतलेलें आसा. लोकांक आश्वासन दिल्लें की इन्फ्रास्ट्रक्चर डॅवलॉपमेंट जातलो ते कमिटमेंट आयज पुराय जाता प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएंसीन जाता. तशेंच आयज आमच्या मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युएंसीनी जे कमिटमेंट दिल्ले ते आयज कंप्लीट जाल्ले. आमी धन्यवाद दिता आमच्या मुख्यमंत्री आनी PWD मिनिस्टराक की ताणें आमचे टायमार आमकां सगळें हॅल्प दीत आसा. आनी तशेंच आमच्या पार्टीन येल्ले आतां आमदार जे संकल्प आमोणकर ते सुद्दां ही सगळीं कामां करून मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युएंसी खातीर घेता. तेंचे आभारी आनी लोकांनी असोच पार्टीचेर विश्वास दवरचो आनी जी जी कमिटमेंटां दिल्लीं आसा सरकारान लोकां प्रती ती सगळीं पुराय जातली इतलेंच सांगता आनी देव बरें करता. कितलीच वर्सां जाली हांगा रस्त्याचें काम जावंक ना. आमचो MLA येयलो तेणें सगळे प्रोजेक्ट घेतलेले रस्त्याचे आनी कितें कितें डेवलॉपमेंटाचे. आमचो MLA येवन आतां 1 वर्स जाता थंय तिणें जायती हांगा डेवलॉपमेंटाचीं कामां घेतलेलीं आहा आनी डेवलॉपमेंटाचे प्रोपोजलय घातलेले आहा की आमकां दिसता की हे जे प्रोपोजल घातलेले आहा ते सगळे पास जावन येतले आनी आमच्या मुरमुगांवा खातीर ती एक बऱ्याची गोश्ट आहा. इतलें दुलोन हांव थँक्यू म्हणटा. डेवलॉपमेंट जावपाक स्टार्ट जाला. इतले वर्सां आमचे रोड आसलेले पळय ते कांयच नासलेले. येता वयता लोक पडटालो. जे MPD कॉलनी जावं सडा जंक्शन जावं सगळ्या खड्डे पडटाले आनी हे आज वॉट मिक्सींग आमच्या MLA हे कर स्टार्ट केला पळय ते बरें केला आनी आमकां दिसता हेच्या फुडें बरें डेवलॉपमेंट जातले आनी आमचे रस्ते सगळे चकचकीत जातले आनी लोकांकूय तेंचो बरो फायदो जातलो. म्हजें नांव अविनाश नायक. हे डेवलॉपमेंट एक्चुली हो आमचो सेकेंड हॉट मिक्सींग. आमी पयलीं स्टार्टींग 1 महिन्या पयलीं आमी थंय स्टार्ट केल्ले सेकेंड हॉट मिक्सींग प्रोजेक्ट. एक्चुली पयलीं अशें केन्ना जावं नासलेलें. आतां इट इज नॉट इवन 1 इयर वे MLA हॅड टेकन मेनी स्टेप्स फॉर द डेवलॉपमेंट लायक दीस हॉट मिक्सींग लायक डेवलॉपमेंट ऑफ द बीच एंड ऑल. आनी खूब बरें जातलें अशेंच आमचे आमी सदांच MLA वांगडा अशेंच आमच्या वांगडा सांगली.